आमोणा हिट अँड रन केसींत रस्त्या कुशीक बसून नुस्तें विकून आपले पोट भरपी शांबा तारी या 75 वर्साच्या दादल्याचो जीव गेलो। या अपघाता उपरांत ड्रायव्हरान फुज्ज्यो काडिल्ल्यो, पूण दिवचल पुलिसांचे शिटूकसाणेक लागून ताका ताब्यांत घेतलो। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आमोणा पुलाकडे जाल्ल्या हिट अँड रन प्रकरणात दिवचल पुलिसांनी इमिजिएट अशी एक्शन घेताना त्या एक्सिडेंटाक कारणीभूत आशिल्ली कार तसोच जो ड्रायव्हर आसा ताका अटक केल्या अशें कळ्ळां। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण माशेलांतल्यान सांखळेच्या दिकेन वचपी कारीन काल सांजे सादारण 5:30 वरांचेर ज्या आमोणा पुला कडेन नुस्तें विकपी शांबा तारी ह्या 75 वर्सां पिरायेच्या मनशाक धडक दिल्ली। त्या उपरांत तो गंभीर जखमी जाल्लो। ताका हॉस्पिटलांत व्हेल्या उपरांत ताका मरण आयिल्ला अशें कळ्ळां। आज दिवचल पुलिसांनी ह्या प्रकरणात गुन्यांव नोंद करून आयज रातीक उपरांत ह्या प्रकरणात कारणीभूत आशिल्ली कार तशेंच जो ड्रायव्हर आसा ताका अटक केला अशें कळ्ळां। दिवचल पुलिसांनी इमिजिएट अशी एक्शन घेताना जे वाटेर CCTV कॅमेरा आसा तशेंच दुसरे हे आसा त्याची म्हायती घेवन हे प्रकरण तडीक लायला अशें कळ्ळां। पूण अशेंच कळटा की हो जो शांबा तारी आसा तो खुबशीं वर्सां ह्या जाग्याचेर नुस्तें विकतालो आनी काल ही घटना घडली। ताच्या उपरांत आतां जी कार आसा ती दिवचल पुलिसांनी आपल्या ताब्यांत घेवन फुडलो तपास करीत आसा। पण जी डेड बॉडी आसा ती सद्या GMCन व्हेल्ली आसा पोस्टमॉर्टमा खातीर आनी जी फुडलो तपास जो आसा तो दिवचल पुलीस करीत आसा। गोंयांत अपघातांच्या आंकड्यांनी वाड जायत आसा। दिसपट्टे अपघात घडत आसता, खास करून हिट अँड रन प्रकरणां, जाका लागून निश्पापींचो बळी वता। ह्या अपघातांचेर आळाबंद हाडपाक सरकार साबार पावलां उबारत आसात। रातच्या वेळार चडशा रस्त्यांचेर तळीरामांक आडावपाक पुलीस गस्ती लेगीत आसता। तशेंच वेगान धांवडावपी गाडयांचेर नदर दवरपाक कॅमेरेय बसयल्यात। तरी ह्या अपघातांक शीम मेळना। हाका आतां जपसालदार कोण? होवूय तितलोच सतावपी प्रस्न। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।